2-3 दीस पयलीं तुमी सगळे जाणा जो एक कन्नडिगा संघाचो त्यांचो प्रेसिडेंट अमेती यांनी स्टेटमेंट केले की आमकां घाटी म्हणू नाका, आमी गोंयचेर आमचो मोग आसा आनी गोंयचो सीएम आमी निवडून हाडटा, गोंयचो एमएलए निवडून आमी हाडटा, पंचायतीन सरपंच आमी निवडून हाडला, झेडपी आमी हाडला, ह्या फुडें आमी एमएलए निवडून हाडटले, झेडपी निवडून हाडटले आनी त्यांचो फुडें सीएमूय जातलो. आतां ही जेन्ना स्टेटमेंट एक मायग्रंट येता गोंयान आनी ही स्टेटमेंट करता आनी आपूण गोंयचो सीएम निवडून हाडटा, आमची कम्युनिटी म्हणजे कन्नडिगा गोंयचो सीएम निवडून हाडटा म्हणून सांगता. आनी हेचो प्रश्न जेन्ना दामू नायकाक विचारलो तेन्ना दामू नायक सांगता की लोक शाणे आसा आनी एक भारत श्रेष्ठ भारत म्हणून आनी सगळे इंडियन म्हणून. ही खरी दामू नायकाक एक व्हडली लॉज, दामू नायकाक आनी ह्या बीजेपीक सगळ्यान व्हडली लॉज. कित्याक लॉज? कित्याक एक कन्नडिगा संघाचो प्रेसिडेंट सांगता की सीएम आमी निवडून हाडटा, एमएलए निवडून आमी हाडटा, जाल्यार दामू नायक करता कितें? दामू नायक फक्त डिफरंट कलरचे बंड्यो घालता आनी फक्त डिफरंट कार्यक्रमांकूच भोंवता, देवळांत करता, इव्हेंटूच करता. दामू नायक करता कितें? जर सीएम